शेखर नायक यूट्यूब चॅनल हांव आतां धुल्यार आहा. धुल्यार मेन रोड ज्या दिसा हांगा उदीक भरलेलें हांवें तो व्हिडिओ करून घातलेले. हांगा अख्खें भरलेलें म्हणून तें आजून पर्यंत तशेंच आहा. हांव थंयसर आहा. आतां PWDन हांगासर रस्तो मदीं खणलेलो आहा आनी असो खणला की 2 व्हिलर भितर शिरकाता. पळय कितलो खणला पळय. आतां हांवें विचारलें इंजिनियराक फोन केलो प्रज्वल नायकाक. हांवें तो सांगता म्हाका की उदकाची पायपलायन कोणाची उदकाची पायपलायन घालता म्हणून. पूण हांव म्हणटा ह्या टायमार करूं नाका न्हू. तें आतां पळय खणून दवरलें हेंच्यांनी आनी ती आतां जेवपाक बसल्यात. पूण हांगा जालां कितें आतां हो स्कुलाचो टायम. आतां म्हाज्या फुड्यान आतां 2 जाण तर पडले हांगासर. त्या टायमार आत्ताच पावलो हांव. म्हाजो मोबायल काडच्या पयलीं ते उठले व्हिडिओ काडच्या पयलीं. कितें त्रास जाता 2 व्हिलराक पळय. हे टायमार एक्चुअली करूं उपकार नासलेलें. म्हाका कोणी दोगांनी फोन केलो. हांव समजलो पयलीं जें हांगा उदीक भरता ताका लागून ते करतात म्हणून कितें. म्हळ्यार पळयत जाल्यार हें भलतेंच जालां. हांगासर हे उदकाची पायपलायन कोणाक प्रायवेट कोणाची पायपलायन घालतात ते वटेनसून पायपलायन आहा मेन पायपलायन ती हेवटेन हाडटात कितें. हो मेन रोड. आतां पळय ट्रॅफीक पळय कितली आहा ती. टायम जाल्यार 2 आतां. टू व्हिलर सामके शिरकाता भितर. हें एक्चुली रातचें करूंक जाल्लेलें ज्या टायमार ट्रॅफीक कमी आसता तेन्ना. नाल्यार रोड तर बंद दवरूंक जाल्लो आनी सोमतेच पायपलायन घालून सोमतेच पॅक करूंक जाल्लेलें. पळय हे पळय हो उरलो पळय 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 अशें जाता कितें. लोकांक कळना हो टायम स्कुलाचो टायम हो कितें. म्हाका पेरंट्सांनीय फोन केलो. आतां पळय हांगा भुरग्यांक चलपाक सुद्दां पळय अशें आहा. ही गटरां ओपन आहा हांगासर. खूब कडेन फातरी ना. त्या दिसा कोणी तांबडी पोती लायलेली पडटात म्हणून आनी पडले बी 2 जाण. फुडें तशेंच उदीक थंय पडल्यात कितें. हें करूंकूच ना. हेकाय 4 दीस जाले व्हिडिओ करून. हें उदीक जें भरलेलें आहा तशेंच भरलेलें आहा उदीक. हें करूंकूच ना आनी हें तेंच्यांनी केलां कितें. मागीर थोड्यांक मागीर राग येता व्हिडिओ केलो काय. आमी दाखयता न्हू. रियलिटी दाखयता आमी. लोकांक कितले त्रास जाता ते दाखयता हांव कितें. आमी बेश्टे व्हिडिओ करिना. म्हाका लोक फोन करतात. आतां म्हाका 3 कॉल येयले कितें. तेका लागून हांगा येयलो हांव. पूण हे अशें त्रास जाता लोकांक पळय. स्कुटरी कशें उरता पळय. ट्रॅफीक पळय कितली आहा ती. हो जो रोड आहा नेवरो रोड हो पेट्रोल पंपा कडसून तो धुल्यार फुटबॉल ग्रावंडा पर्यंत एक एक्सिडंट मायनर जालो. गाडयो सगल्यो ब्लॉक जातात. लोकांक चलोंक मेळना. हांगा चलपाक तर सायडीक कांयच ना. एक तर खळयेन देंवचें पडटा आनी हांगा खळयो अश्यो आहा कळय ना पळय. आतां पळय कितें जाता तें पळय. भुरग्यांक घेवन लोक पळय पळय फाटल्यान गाडयो ताका हांव सांगता ह्या टायमार करूं उपकार ना. आतां इंजिनियराक फोन केलोलो पळय कशें त्रास जाता ते. मागीर बॉब मारल्या का तुमी म्हणटा हांव झगडटा म्हणटा कितें. म्हाका लागून हांव झगडना कितें. हांव लोकांक लागून झगडटा. पळय आतां तो पळय पळय आनी फाटल्यान ट्रक आहात. काल तो मुन्सिपालिटी ट्रक मारून गेलो तेजेर. तो म्हणटा आपलो ट्रक लावूंक ना. तिगांनी म्हाका स्टेटमेंट दिलें हो ट्रक लागला म्हणून. तो ड्रायव्हर सांगता फोनाचेर म्हाका ते आपल्या फुड्यान पडला म्हणून तो. ताका सांगलें उलोवपाक येवंक ना तो कितें. तो ट्रक लावन गेला ताका. ही परिस्थिती जाल्या हांगासर. आनी अशे जे 2 व्हिलर आहा ते अशें मारतात मागीर कितें. तितून हांव 2 व्हिलर लागलो. म्हाजे कडेन 4 व्हिलर ना. ही परिस्थिती जाल्या हांगासर. हें अशें उदीक भरलेलें आहा. हांगा आतां जीं भुरगीं चलोन येतात तांकां हांगा मेन रोडाक चलचें पडलें. गाडयो तर नॉन स्टॉप गाडयो चालू आहात. हे पळय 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 तेणी फाटल्यान मारले जाय. हे परिस्थिती जाली आमची म्हापशान. आनी हें आतां PWDन करून दवरला. हांगा PWDचो बोर्ड मारलेलो आहा पळय वर्क इन प्रोग्रेस म्हणून. हे पळय पळय आतां कितल्यो गाडयो आहात पळय. आतां कितले 2 व्हिलर वयतात. चडशे भुरग्यांक घेवन वयतात. पळय सर्कस करची पडटा परती एकदां. हें कितें हें ह्या टायमार परती एकदां सांगता तुमी करा पायपलायन घालून तें करा. हे आतां भुरगे खंय चलतात हे भुरगे आतां रस्त्या मेन रोडार चलतात. ते बी उदकान पळय कितें. सायडीक अशें चलों नाका रे. सायडीक चला तुमी पडोंगा भितर कितें. आं हे आतां जर खळयेन पडलें कितें जालें हेका जबाबदार कोण हेका. पळय ती आतां भुरगीं चलतात तांकां खबर ना खंयसर कितें आहा तें. खंयसर खड्डे आहात आनी खंयसर ज्यो खळयो ओपन आहात त्यो कितें. हे पळया ही परिस्थिती करून उडयल्यात. परत एकदां सांगता हांव म्हाज्या खाजीक व्हिडिओ करिना. म्हाका लोकांक लागून व्हिडिओ करचें पडटा. लोक म्हाका फोन करतात. म्हाका दिसाचे 4 ते 5 कॉल येतात. आतां कोणी कॉल केला म्हाका कोलवाळे स्कुलाच्या भुरग्यांक त्रास जाता म्हणून ट्रॅफिकेक लागून. आनी तशेंच हांगा पेड्यान कोणी फोन केला जे भुरगे सुटल्यात पेड्यान स्कुलानसून थंयसर ट्रॅफीक पुलीस जाय म्हणून. आनी हांगासर सुद्दां ट्रॅफीक पुलीस हांवें कायमचो हांगा दवरूंक जाय.
ह्या रोडाक ट्रॅफिक पुलीस कायम तो जाय. ट्रॅफिक पळय कशी जाल्या ती आतां पळय. हांगा ट्रॅफिक पुलीस एक नासता हांगासर. हांगा गाडयो लोक रस्त्यार लायतात आनी वयतात. हांवें कितल्याच फावटी सांगलां ट्रॅफिक पुलिसांक PIक सांगलां कितें ते पळय. आतां ही भुरगीं आतां कशी क्रॉस कर पळय. ही परिस्थिती पळय आमची पळय. पळय कितें जाता तें. कितें चल्लां काय म्हणटा करा मरे. बरें काम करा येता. आमी तुमचे बरे व्हिडिओ घालतात काम केल्या उपरांत कितें. पण हें सामकें डेंजरस आहा. आतां ह्या दिसांनी धुळेरान उदीक भरलें ट्रॅफिक ब्लॉक. त्या दिसा काल तो ट्रक हांगा वयर वयता डांगी कॉलनी. हे ट्रक खंयसूनय काडटा. ट्रॅफिक पुलिसांचो कंट्रोल ना. परते एकदां सांगता हांव कितें ट्रॅफिक पुलीस काय पळोवपाक कोण नासता. तांकां अशी टायमींग आहा. व्हडले हेवी ट्रक हांगासर येवंक शकना. ते येतात आनी वयर थंय शिरकातात डांगी कॉलनी आमी वयताना. आतां तो रिवर्सान जर येयल्लो ट्रक जर सकयल पावलो कितें जावपाक हेका म्हणटा. हेच्या पयलीं 2 ट्रक रिवर्सान येयल्यात. कामां उडयल्यात, गाडयो उडयल्यात. तरी सुद्दां आमी दाखयतात हांगा एक बोर्ड मारा म्हणून हेवी व्हेकल नॉट अलाउड. म्हळ्यार कोण कांय करिना. कांयच करिना. थँक्यू. हे पळय आतां हेजी पळय परती पळय. तो आतां भुरग्याक घेवन आहा पळय. परते एकदां सांगता पडात न्हू कितें जाता तें हांव नको. ही जबाबदारी PWDची. PWD नाकाल्लें केलां हांगासर. हें कितें हें बोर्ड आहा PWD पळय कितें. कितें चल्लां कारण ट्रॅफिक पळय कशी जाल्या ती पळय. हे टायमार करतात तुमी. थंय खंय आहा वणगो हयसर असो अहो हांगा रस्तो कोणाक शॉपां आहात. ही ज्या शॉपां हे कित्याक उगी रावल्या कारण आतां हेजे व्हडले आतां शोरूम आहा. तेंच्या कस्टमरांक येवपाक हांगा सारकें आहा फातरी हांगासर उदीक भरलें ना. करा मरे कितें तर. हे पळय पळय कितें मातशें पळय कितें जाता तें. हे पळय पळय हे PWDन खणलां उदकाची पायपलायन दिवपाक हेवटेन. हांवें फोन केल्लो आतां प्रोजेक्टाक. आतां डायरेक्ट तुका मायकारूच सांगता कितें की तो म्हणलो ह्या टायमार ते रातचें खणपय तुमी आनी खणून दवरला. ते जेवंक गेल्यात जेवंक बसल्यात ते. आतां टायम स्कुलाचो टायम 2 जाण पडले म्हाजे. हांवें येताना अशें पावलां. हांवें व्हिडिओ काडूंक म्हाका पावूंक ना कितें. हे पळय हे भुरगे घेवन येतात. म्हाज्या फुड्यान आतां जितेश कामत आहा तो आपल्या चेडवाक घेवन वयतालो. लोकांक सर्कस करची पडटा. जितेश कितें म्हणटा तुजें. ना हे हांगा कितें चल्लां पळय म्हापशान कळ्ळें सगळें. हांव म्हणटा हांव सदांच म्हणटा म्हापशेचे लोक केन्ना जाग्यार येतले काय म्हणून. अरे हे पळय कितले त्रास जाता. आतां हांव हांगच्यान वतालो म्हज्या चलयेक घेवन. हांगा सगळें ट्रॅफीक जॅम जाला. पयलींच सकयल्यान आमी आतां हांव सारस्वतान चली शिकता म्हजें. हांव थंयच्यान आतां हांगा येता सर म्हाका अर्द वर लागलें हांगा पावपाक. आनी हांगा पावन पळय हे मदींच खणून दवरला. फाटीं CMान हरशीं कितें सांगिल्लें की रस्ते खणत जाल्यार ताजेर केस घालतलो म्हण आपूण. हो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान एसम्बलीन म्हणिल्लें फाटल्या फावट की रस्ते खणटात तांचेर केस घातले FIR करतले म्हणून. मागीर तरी हे रस्ते खणप चालूच आसा. हाजेर केन्ना FIR करतले. हे पळय हांगा सगळीं गटारां चोकअप जावन हांगा उदक भरता. पावसा पयलीं हरशें तर हे सगळे जितली गटारां ती क्लीन करूंक जाय. अंदू वयल्यान टायमूय मेळिल्लो कारण मे म्हयन्यान जेन्ना पावस पडलो खोल्ले अक्षरशः बुडून मोटरसायकली व्हांवून गेल्ल्यो. ताज्या उपरांत 1 म्हयनो वत आशिल्लें तेन्ना कित्याक कामां करूंक ना. अरे तुमी हांगचो आमदार म्हण म्युनिसिपालिटी म्हण कांयच करूंक सोदना मरे. फक्त लोकांक अशें सोडून दिल्ल्या भशेन केलां मरे तुमी. फक्त निवडून तुमकां लोक दीत आसा. हांव नको कित्याक लोक हांकां निवडून दिता ते हे लोकांनी भोगपाचें. आतां हांवें फाटीं सुद्दां म्हणिल्लें ते 10,000 कोण मतां घालता पळय तांकां भोगूं न्ही. आमी कित्याक रे भोगपाचें तुमच्या खातीर. तांकां ते 10,000 लोकांक लजूय दिसना. हांगा ये आनी पळया कितें जाता ते लोकांक कितले त्रास जाता. हांगा लोक पडटा. हे तो होणको केदो व्हडलो रे चर ही. आनी तुमी भर पावसान खणटा कित्याक काय म्हणटा हांव. हे काम तुमी वत आशिल्ले तेन्ना करूंक शकनाशिल्ले. हे पायपलायन दिता रातचें कित्याक करिनाका म्हणटा. हे काम करूंक जाय. हेच सांगता हांव. हे जे भल्ला उदक न्ही हे गटारां साफ तुमी करपाची पयलींच न्ही. आनी आतां हे तुमी पावसान कोणाक पायपलायनी दिता हे पयलीं रातचें करा मरे काम. आनी वयल्यान एक ट्रॅफिक पुलीस हाडले तेंच्यांनी. PWD ट्रॅफिक पुलीस दवरल्या जाका आनी ट्रॅफिक डिपार्टमेंटूय आमचे न्हिदला. हांव डायरेक्ट सांगता. ना हांगा म्हापशा पयलीं आमदारूच न्हिदिल्लो. डिपार्टमेंटाचें कितें उलयता. जसो आमदार तशें डिपार्टमेंटा. आमदाराचो कंट्रोल आहा डिपार्टमेंटांचेर. म्हापशान वचत थंय वाट लागल्या मरे. कितले आतां म्हणून परत बाप शेकर व्हिडिओ करून दाखयता ऑथॉरिटीक. मागीर खंय तरी तांकां मातशी जाग येता. आतां हे पळय हे भर पावसान आज वयल्यान पावस केदो पडटा. आतां मातसो थांबला. सगळें उदक भरता मरे हांगा. हे पळय हे तातूंत तुमी हे त्रास आनी केल्या लोकांक पळय कशें वचचें पडटा पळय. हाज्या खातीर हो स्कुलाचो टायम. आतां 1:30 पावणे 2 जाल्ली.
हांगा फूल ट्रॅफिक जॅम जाता, कोर्टा मेरेन लायन पावल्या ही. हे पळय कितें जाता ते. आतां जर भुरगीं जर कोण कितें जालें, इंजर्ड जालें, कितें जालें, जबाबदार कोण हेका? ना ह्या सरकारान कोण जबाबदारी घेना, जबाबदार कोणूच न्ही. हाज्या पयलीं आमी पळयला लोक ओगी रावता. हय, लोकूय ओगी रावता. ताज्या खातीर जबाबदारी कोण घेना, कोणूच. कितेंय जावं गोंयान आज जबाबदार कोण, जबाबदारी घेवपाक कोण तयार ना. अशी परिस्थिती गोंयची जाल्ल्या म्हणून आमकां हें भोगचें पडटा. आनी पळय आतां ही चलोन येतात न्हू, हेंच्यांनी खंय चलपाक दाखयता आतां रोडार चलचें पडलें हांकां. हे लोक आतां चलतात न्हू, हांगा उदीक भरला, हांगा जी आतां फातरी आहा त्यो फातरी थोड्या कडेन ना. फातरी पळय आतां हांवूच हांगा क्रॉस करतना तुवें सांगलें म्हणून सांग ते फातरी ओपन आहा म्हणून, नाल्यार हांवूच पडपाचो मरे गटरान द्या येतना. हांगा खंय कळटा गटर खंय उक्ते आहा ते. तुकाय त्रास जाला आतां, तूं आतां चेवडो हाडूंक गेलो स्कुलान. हय, आनी तुका सांगलें न्ही हांव हांगच्यान थंयच्यान हांगा बाबा अर्द वराकून चड लागले. वचता थंय करती म्हापशान. आतां हे ट्रॅफिक खंय पावलें आतां? मागीर हेंच्यांनी डिपार्टमेंटान, ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाक सांगूंक जाय न्हू बाबा आमी हांगा काम करतात म्हणून. अरे पयलीं म्हणजे ह्या टायमार कामूच करपाचें न्ही हे. तुमी रातचें करा. आनी पावसान इतल्या भर पावसान कितें इमर्जन्सी आशिल्ली इतलें काम करपाचें, आनी रस्ते खणटा तुमी. अरे हाज्या पयलीं सीएमानूच सांगलां मरे की रस्ते खणू उपकारना म्हणून. हय, हे कितें चल्लां हें? पूण तुका पळय हें आतां जें खणलां न्हू तें आतां हेजेर माती घालतले, मागीर ते आनीक रोखडोच तो 2 दिसांनी परते ओपन जातले, मागीर कोण पळोवचें ना. पळय आतां पळय लोकांचे झगडे हाज्या खातीर. कितें आतां हेका लागून झगडीं जातात पळय. पळय आतां लोकांची झगडीं ताज्या खातीर. पळय लोक आतां कितें म्हणटात पळय आतां पळय, लोकांक इतलो राग येयल्लो आहा. पळय आतां लोक सुद्दां हे उलयता की फक्त म्हापशाचेच रस्ते पाड पडल्या खंय. फुडें गाडी लागल्या. लोकूय सारके आपली संतप्त अशी प्रतिक्रिया हांगा दितना दिसता. लोक म्हणटा सगळ्यांक पाड हे म्हापशेचेच पडला म्हणटा, बाकी खंय वच सगळें बरें आहा, फक्त म्हापशान ही पाड पडल्या म्हणटा. पळय कितें पळय लोकांक कशें हाल, केदी व्हडली लायन जाल्या पळय हांगा, येदी व्हडली ट्रॅफिकाची लायन जाल्या. लोकांक घरा पावपाचें आसता, भुरग्यांक घेवन भुरग्यांक जेवपाचें आसता आनी अशें रावचें पडटा. हे पळय हालत सारकी. कितें केलां तें पळय. पळय हेंच्यांनी लोकांक कशे त्रास करून दवरल्यात ते. आमकां रातची कामां करूंक जाली, परते एकदां सांगता मातूय अक्कल नाका म्हणटा डिपार्टमेंटाक. हां, मातूय अक्कल ना. हांगा बोर्ड मारल्यात तुमी, एक पुलीस हाडून दवरल्यात, तुमकां खबर ना हांगा ट्रॅफिक जाम जाता ती. हे पळय कितें करून दवरला पळय. पळय ते आतां म्हणटा हेका इतलें पिडवलेले पळय. हे पळय कितें जाता पळय. आनी कितें एक ट्रॅफिक पुलीस हांगासर ना. हे ट्रॅफिक डिपार्टमेंट जें आहा तेंच्यांनी ह्या रोडाक 2 ते 3 पुलीस दवरूंक जाय की हांगा सदांच ट्रॅफिक आसता, ब्लॉक जाल्लें आसता. आनी तशेंच हांगा गाडयो पार्क करतात, फुडें जाल्यार गाडयो पार्क करता. हांवें कितल्या फावटी सांगलां की हांगा पुलीस दवरा, आनी म्हणून हे प्रॉब्लम आतां. स्कुलाचो टायम हो सकाळचें हें आसता आनी आतां तशेंच जाता. वयर लागल्या गाडयो रे, पळय लायनी लागल्यात खंय वयर खंय. आतां पळय हो आतां डांगी कॉलनी रोड गेला थंयसर जाल्यार अशेंच जाता. पळय आतां सगळी ट्रॅफिक परती हांगा ब्लॉक जाल्लेली आहा पळय. ही आतां ट्रॅफिक कोणी कंट्रोल करपाची. कालूय हांगा तेंच जालें प्रॉब्लम. तो ट्रक जेन्ना वयर बंद पडलो सेम प्रॉब्लम जालेलो. आतां तशेंच जाला. हें जें आतां काम चालू आहा PWDचें तेका लागून हांगा प्रॉब्लम जाला. हेवटेनूय लायनी लागलेले आहात. आतां कोण फाटी घेतलो, कोणाक फाटी घेवपाकूय मेळना. ही परिस्थिती जाल्या म्हापशां. पळय खंय पावल्या पळय गाडयो. ए राव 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 मस्त राव येवनी फाटी. यो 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 पावता चल चल. हे पळय पळय कितें जाता तें पळयात.
आतां वरां जालीं 2:15 देडाकसून हांगासर ट्रॅफिक जॅम आहा 2:15 जालीं वरां आतां पूण आजून पर्यंत हांगासर कोणूच ना सांगपाक बाबा ट्रॅफिक कंट्रोल करपाक तशेंच PWDचे कोणूच ना हांगासर बोर्ड मात जाल्लो हांगासर एक बोर्ड लायलो काय ते समजता आपलें काम जालें म्हणून हो जो बोर्ड लायला न्हू तेंचें काम जालें कितें बोर्ड लायला हांगा खणला म्हणून हांगा उदीक भरला लोक पडटा तेजेर कोणी बोर्ड लावना फुडें उदीक भरलेलें दाखयलें व्हिडिओ करून हांवें तेजेर कोणी हें करूंक ना लोकांनी थंय तांबडी पोती लायल्या कोण पडटात भितर म्हणून म्हणलें हें आमचो सरकार करिना आतां लोकांच्या भितरूच झगडी जावंक लागल्यात तो फुडें उबो रावता लोकांक दिसता की थोड्यांक दिसता कितें की तो बश्टो उबो रावलो म्हणून तो रावलो उबो हांगा गाडयो सुटना म्हणून फाटल्यान लोक झगडटात आतां आमी पळयल्या 2 झगडी हांगा पळयली आमी एकलो फाटल्यान गेला फुडें कोण कितें म्हणून गेला म्हणून ही परिस्थिती ल्हान उडयली हांगा झगडी ल्हान उडयल्यात आनी तशेंच हांगा लोक पडटात 2 जाण तर पडले हेच्या पयलीं त्या खड्ड्यान पडोन त्या खड्ड्यान न्हू खळयेन पडोन त्या खळी मारले ती खळी हे नेवे गटर हें आतां कितें जातलें हांगा ते माती घालतले आनी वयतले तेजेर काय परते हाडून ते हॉट मिक्स घालचे ना मागीर 2 दिसांनी कितें जातलें परिस्थिती परती सेम परिस्थिती जातली हांगा जितलें खणला न्हू थंयच जातलें तें आमी खूब कडेन पळयलां खणलें काय न्हू परते कांय करिनात ते माती घालतात वयतात मागीर तांकां व्हिडिओ करून दाखोवचें पडटा बाबा हें करा म्हणून आतां म्हापशां अख्ख्या म्हापशां पळय कितें जाला परिस्थिती काल स्टेट बँके कडेन थंयसर कितें जाला परिस्थिती पळय चर्चीच्या फाटल्यान अलंकाराचो सगळो स्ट्रेट रोड आहा तो पण हें आनी सामकेंच भयानक जाला सारकेंच भयानक आहा हें कितें हय मातशें घाल खळयेन घाल मातशें बरो रस्तो बरो आहा मरे हां पळया अजून पर्यंत म्हाजो व्हिडिओ चालू आहा आतां 18 मिनटां जालीं हो व्हिडिओ कंटिन्यू चालू आहा तेज्या पयलीं म्हाका फोन जालेले म्हाका येवपाक हांगा अर्दें वर लागलें हे पळय आतां भुरग्यांक घेवन वयता अशीच स्कुटरी उरता भितर हां हें हांव दाखयत आहा कितलेच जाले हांगासर भानगडी ह्यो म्हळ्यार कांय ना आजून पर्यंत कांय पळय इवन येता ती गाडी पळय कितें जाली ती पळय हांगा बश्टो घेवन रावपाचो कितलेच व्हिडिओ मेळटात पळय हांगासर पळय बश्टो हो घेवन रावल्यार पुरो कितें प्रॉब्लम जाता पळय लोकांक हें आतां PWDन गेला आपुणूच सांगना हे PWDन गेला हे म्हापसा PWD डिपार्टमेंट हांगासर जे कोण चलोन वयतात तांकां खरें मानपाचें म्हणजे कांय जायनासतना चलोन वयतात ते पडनासतना तांकां मानपाचें खरें कितें कित्याक इतलें हें डेंजरस आहा चलोन वचपाक हांगासर असले ट्रॅफिकेन आनी असल्या रोडाचेर पळय आतां ती बायल आतां क्रॉस करूंक वता तिका क्रॉस करूंक मेळपा येना पळय पळय परती ट्रॅफिक बंद पळय आतां लोक सायडीक घेवपाक भियेतात तेंची चूक ना सायडीक खळयो ओपन आहा आनी उदीक भरलेलें आहा कांय कळना पळय आनी ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो बशी हो जो रोड आहा तो दोनूय सायडीनी गाडयो घालतात तो रोड वायंडींग जायंक जाय जालो कितल्याच वर्सां पयलीं जावंक ना रोड वायंडींग आनी हें जें आतां धाकटुलें कपेल आहा रस्त्याच्या मदीं एक रोड शिवोले गेला एक बिचोले रोड गेला थंय जाली ट्रॅफिक ब्लॉक जाता ती एक ताका लागून फाटल्यान तो नेवो रोड बांदला तो रोड आजून पर्यंत चालू जावंक ना आतां लोक थंयसून काडटात बश्टो ते माती घालून दवरलेले आहा तरी लोक गाडयो काडटात थंयसर सुद्दां भंय आहा एक्सिडंट जायत म्हणून कितें
पावस तर हेवी पडटाय हेंच्यांनी हें आतां ह्या दिसाचें काम करूं उपकारना जालें खूब कडेन पळयता हांव त्या दिसा हांवें हांगा पळयलें म्हापसा शुक्रारचेंच काम करतात शुक्रारचें काम करतात बाजारा दिसा काम करतात कितें हांव म्हणटा शुक्रारचें तुमकां खबर आसा ट्रॅफीक ब्लॉक जाता म्हणून शुक्रारचें काम करतात आनी हें तर तेणी रातचें तर करूंक जालें रातचो बाबा रोड तुमी ब्लॉक करा वयल्यान गाडी सोडूंक मेळटा आहा ताका हें रातचें ते व्हडल्यो गाडयेन आसता न्हू आनी करा मरे 1-2 वरां रोड ब्लॉक करा न्ही हाडा पुलीस हाडा ट्रॅफीक पुलीस हाडा आतां तर तुमी ट्रॅफीक पुलिसांक कित्याक सांगूंक ना आनी दुसऱ्या ट्रॅफीक पुलिसांक हें कळना बाबा ट्रॅफीक ब्लॉक जाता कित्याक तुमी येयनात हांगासर या न्हू तुमी रावपाक न्हू बाबा ट्रॅफीक कंट्रोल करपाक आनी ज्यो गाडयो रस्त्यार आसा सायडीक पार्क केलेल्यो तेंचेर मातशी स्ट्रीक्ट एक्शन घ्या हांगासरूच न्हू खूब कडेन पळयता हांव गाडयो अश्यो ब्लॉक केलेल्यो आसतात रस्तो गाडयो सुटनात करा मरे कितें तेजेर अजून पर्यंत ट्रॅफीक जॅम आहा टायम जालो 2:30 मिनटां आहा अजून पर्यंत ट्रॅफीक कशी जॅम जाल्लेली आहा पळय धुलेर मेन रोड हो जो डांगी कॉलनी एक रोड गेला थंय मदीं चॅपल आहा थंयसर हे पळय आतां चलपाक मेळटालें पळय आनी पावस तर हेवी चालू आहा आनी हे रस्ते खणटात ते बी मदीं खणटात खंयसर खणटात ज्या जाग्यार हेवी ट्रॅफीक आहा थंयसर हे रस्ते खणटात तितून हे केबल रस्त्याचेर हे केबल अजून अक्कल येना काडा मरे कुठले मरे काडा ते काडिनात हमारा नाही म्हणटात ते आनी दुसरे घालून वयता हमारा नाही